शिरोडेचो उद्देग मंत्री मात शिरोड्या एक उद्देग येवंक ना म्हण शिरोडकारांक खंत. खेळा मळार आमदार सामको फेल. लायट उदक ह्या सारख्या मुळाव्या गजालींच्यो सदांच शिरोड्याक कटकटी. रस्ते अशीर तरणाट्याक एम्प्लॉयमेंट ना. अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम नेटान चालू केलें मात फुडें कांयच ना. मतदार राजा कार्यावळीचेर आज शिरोडेचो लोकनामो. त्या मानान स्पोर्ट्साक जे प्रोत्साहन मेळपाक जाय तें म्हाका दिसता तितलें मेळनात. आनी इवन जे आमचे जे भुरगे आसात तांकां जर आमी स्पोर्ट्साक जर तांकां चान्स दितले जाल्यार आमकां ते ग्रावंड जावपाची गरज आसा. ते ग्रावंडाच्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खूब कमी आसात. इवन एम्प्लॉयमेंटाचे बद्दल सुद्दां विचार केल्यार तितलो हें दिसनात. लोकांनी मोठ्या अपेक्षेंचें मतदान केल्लें आनी जो विकास अपेक्षीत आशिल्लो तो विकास साध्य केल्लो ना. बारीक जर पळयलें रस्ते आयज तशेंच आसात. त्याच रस्त्यार हॉटमिक्स जें गोंयभर चलता तशें हॉटमिक्साचें काम चलना. नवीन रस्ते जाल्ले नात. आजून शिरोडे मतदारसंघात फाटलीं 10 वर्सां महादेव नायक प्रतिनिधित्व करतात. पण थंय जर पळयत जाल्यार आज कांय भागांनी नळाचें उदक मेळना. ओपाचें उदक ट्रिटमेंट जाल्लें उदक मेळूंक जाय आशिल्लें तें मेळना. लायटीची सुदारणा ना. तरुणां खातीर जे कितें उद्योगीक वसाहत जावंक जाय आशिल्ली आनी मोठ्या प्रमाणांत तो उद्योग मंत्री आशिल्ल्या कारणान फॅक्टरी येवपाक जाय आशिल्ल्यो. गोंयांत आज 78 उद्योग हाडले म्हणटा ते जाल्यार शिरोड्या एकच टेलरींग क्लास चलता. तो सुद्दां पांयाभरणी जाल्लो आसा. जाल्यार उद्योगीक मंत्री म्हणून तेजो जो कितें कार्यक्षमता प्रमाणे दागोवंक जाय आशिल्लें तें कमी पडलेलें आसात. अंडरग्राउंड केबल म्हटलेलें नाल्ल फोडलो पयलीं कितें सांगलें पण आजून तें जावना. तें खरें म्हटल्यार आज अत्यंत गरजेचें आसा. वायरी 30 वर्सांची वायरी आजून आसात. लायटी सारके पेटनात. आतां आमच्या हातूंत भितर एज ए आर्टिस्ट हांव सांगपाक शकता की आमकां शिरोडा मतदारसंघात एक कला मंदीर ना किंवा ते पद्दतीचो डेव्हलप जातलो एका आर्टिस्टाचो अशा हेतूंतल्यान थंय कांय गव्हर्मेंटा तर्फे कांयच ना. आमच्या पंचवाडीन माठ म्हणटा थिंगा गव्हर्मेंटान कितलीशी एकर जमीन जप्त केल्या इंडस्ट्री बांदपाक. आमच्या म्हादेवान सांगलें आमची बायलां शिक्षण दिलें शिवण मशीन दिता म्हूण आनी 250 हें दिता म्हूण स्टायफंड दिता म्हूण. 1 वर्सभर कोर्स केलो तेणी. आतां पयल्या वर्सा ते आतां 2012 खबर कोर्स केलो तांकां स्टायफंडूय ना न्ही म्हूण मशिनाय ना. सर्वीस ती पाडपळ आजून ताणें इंडस्ट्री बांदीत म्हणली 1 वर्सा मदें ती आजून एकूय इंडस्ट्री थिंग ना. बेश्टी जमीन एक्वायर करून दवरली आसा. दुसरो प्रश्न म्हळ्यार आमच्या हिंगा शिरोडे बाजारान जेन्ना आतां कितलींशीं देवळां आसा पळय तेंची फेस्टिवल जाता. लोकांची गर्दी आहा. आमकां बायपास ना. आमी पंचवाडी वयता जाल्यार सकाळीं येयले जाल्यार हिंगा ब्लॉक जाले जाल्यार आमकां सांजची बी घरा पावता. आमकां बायपास जाता म्हूण इश्ट बायलांन बायपास कर म्हूण आमकां ताणें उतर दिल्लें म्हादेवान उतर दिल्लें. आतां तेजी 5 वर्सां सोंपली आजुनूय तो बायपास ना. फिश मार्केट काँग्रेस सरकारान जे परत पेंटींग करून जे म्हादेव नायक जो स्थानीक आमदार आहा थंय आपलें नांव बरयता पेंटींग करून. जे रस्ते जे शिरोडकार जाल्ले ते तांकां ऑटोमॅटिक्स घालतात थंय पाटी लायता. असलो तेजो विकास आनी तो लोकां मदीं मिरयता की विकास पुरुश म्हणजे लोकांक जाण जावपाक जाय विकास पुरुश म्हणजे कितें तो विकास पुरुश कोण. जे म्हैसाळ धरण गेल्ले फाटले 15-20 वर्सां पयलीं बांदलेलें धरण ताजे नंतर ताजें कांयच हें जावना फुडें वास्कूच जावना. तशेंच आमकां निरंकाल कोणशें बेतोडाय आमची पंचायत आसा न्ही ती उदकाचो मोठो प्रॉब्लेम. हांव रोहिदास बाबान सांगलो त्या प्रमाणे हांव तांकां दुजोरो दितां. मोठो प्रॉब्लेम ओपाचें उदक आमकां निरंकालाक पडलें पण दारान पावना. उदकाच्या बाबतींत ताणें आपलें काम झिरो केलें सामकें. मागीर उदका बद्दल ताका आत्मीयता ना. म्हणजे उदका बाबतींत लोक कशे तळमळटात. आज पर्यंत हेणें ह्या आमदारान किंवा आज मिनिस्टर म्हणटात ताका मिनिस्टरान आज पर्यंत ताणें शेती बद्दल एक नवे पयशाचें काम करूं ना. ताका गांभीर्य येवना त्या उदका बद्दल. दूरदृश्टी जाय पडटा सॉरी लॉंग विजन जाय पडटा. हें खंय तरी शॉर्ट आसा कमी आसा ह्या आमदारा कडेन. जेन्ना ह्या रस्त्यार एक गाडी खंयची व्हडली गाडी गेली अशी ब्लॉक जाता. समज त्या टायमार कोणी एक पेशंट आयलो बाबा इमर्जन्सी खंय बांबोळी जावं खंय वचपाक जाय तो थंय वचपाक शकता.
तर ह्यो गोश्टी आसा पळय ह्यो आमच्या एमएलएन जावं हेजे फुडें कोण जातलो आमी विचार करून ताका हाडपाक जाय. कित्याक मेन गोश्टी म्हणटे ह्यो आमच्या शिरोड्या मतदारसंघात जवळ जवळ 30 वर्सां जाली लायटीचो प्रॉब्लेम तोच आसा. कारण कितें म्हाका दुसरें एक सांगपाचें म्हणटा आसा शिरोडा मतदारसंघात जें पळय परफेक्ट म्हणल्यार ना तें म्हणल्यार डिसिप्लिनरी एक डिसिप्लीन ना. जे कॉन्फिडन्स आसपाक जाय लोकां मदीं वावर जावपाक जाय आनी जे लोकां मदीं फॉलोअप करून जे वावर जावपाक जाय ते लोकां मदीं जायना. कारण कितें तर काँग्रेस म्हण BJP म्हण किंवा इतर पक्षां भितर सगळे राजकीय क्षेत्रांतले जे कमिटी आसा ब्लॉक कमिटी आसा बूथ आसा पूण तेंचे फॉलोअप जायना. ज्यो योजना आसा लोकांच्या घरां पर्यंत पावना तेजे एफर्ट कोण घेयना. हे एक सारके क्वेश्चन मार्क आसा. प्रुडंटाचे मतदार राजा डिबेटी वेल्यान लोकनामो माळेंतलो हो शिरोडेच्या मतदार राजाचो लोकनामो असो एक एक करून 40 मतदारसंघाचो लोकनामो प्रुडंट रिलीज करता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया एक ब्रेक.